देवाचें उतर ह्या नियाल माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयचें शुभ वर्तमान निमाण्या घडण्याची खबर कोत्ता, म्हणजे मरणाच्या वेळाची. आमच्या जिविताचो निमाणो दीस केन्ना आनी कसो येतलो तो नकलो, पूण तो येतलोच. आदल्या करारांतलें एक उदाहरण जेजू आमचें दवरता. लोक आपल्या वो संवसारी वस्तूंनी सांडलेलो आनी आपलें जिवीत नितायेर हाडूंक तयार नासलो, तेन्नाच की मरणान तांकां गिराजले. त्याच वेळार न्हंय आनी तांचे घरांनी वांचली, कित्याक देवाचेर पातयेवन ती कसलेय अडचण्याक फुडो करूंक तयार आसली. आयचें वाचप आमकां उगडास कोत्ता की थोडीं मोडटलीं आनी थोडीं वांचतलीं म्हूण, जशें आदल्या करारांत घडलोलें आनी निमाण्या दिसाक फुडो करूंक तयार आसा हांव काय? मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळो सोर. पवित्र राव, खुशाल राव.